सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सांजो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 6 वळी 1 तावन 15 पर्यंत. John's Gospel chapter 6 verses 1 to 15. 5,000 लोकांक जेवण. यानंतर जेजू गलिलियाचो सरोवर उतरून पेले तडीक गेलो. हाका तिबेरिया सरोवर म्हणून नांव आसलें. व्हड एक लोकां जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो, कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्लीं असर्यां तांणी पळयल्लीं. जेजू एक दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिष्यां सांगात थंय बसलो. जुदेवाची पास्क परब लागीं पावलेली. जेजून आपले दोळे उबान भोंवतणी दीस लायतना व्हड एक लोकां जमो आपणास अशी येतलो तें पळोवन फिलिपा लागीं म्हळें, इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंय तावन मोलाक हाडचे? फिलिपाक पारकुंचे खातीर ताणें अशें म्हळें. आपूण कितें करतलो आसलो तें तो पयलेंच जाणा आसलो. फिलिपान जाप दिली, इतल्या सक्कट जाणांक इल्ले इल्ले म्हळ्यार 200 देनारांचे उंडे पावशिनात. तो ताच्या शिसां भितरलो आनी एकलो सिमोन पेद्रूचो भाव आंद्रे सांगे लागलो, हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जवाचे उंडे आनी 2 माश्टल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय? जेजून तांकां सांगलें, लोकांक बसया. दादले मनीस सुमार 5,000 आसले, तरी तांकां सगळ्यांक बसूंक धरनीर तण जायतें आसलें. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गां दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी माश्टल्योय वांटून दिल्यो. ते सकट दादोशी जेवले. तांचे पोटभर जेवण जातास जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उरलेले कुडके पुरा एकठांय करा, कांयच पाड करचे नाका. खावन जातास 5 जवा उंड्याचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी 12 दालीं भरलीं. जेजून केल्लें हें असर्यें पळोवन लोक म्हणालो, संवसारी हुंसो आसा तो प्रवादी वस्सू जाय हातूंत दुबाव ना. आपणाक बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचार आसा म्हणून जेजू कळिल्लेंच तो एकलोच फोळ्ळन परत दोंगराक गेलो. देवाचें उतर हें वखडी तुका क्रिस्ता. ते सखड ददोशी जेवले, कित्याक जेवण तितलें बरें आसलें वय मू. परच्या बुधवारा 15 तारखेर बरीत रितीन आत्मीक रितीन ह्या दोनी दैवी कुटुंबाच्या सांद्यांनी आमच्या रोवानासो आनी वेलिडासो लग्न उत्सव तांणी मांडून हाडिल्लो. आनी हांगासर आमची वाडावळीची रितीर जावन आसली. आमकां हर एकल्याक आपोवणें आशिल्लें, पूण हांगासर आमी सोम्याच्या जेवणांत भागीदार जावन आशिल्ल्या. आनी आमच्या भावा आंद्रूक एक विशेश आपोवणें आशिल्लें. न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक भलायकी मागूंक, बरें मागूंक. पूण सोम्याक समर्पीत जाल्ले आमी ह्या कामांत हांव भायर वचना म्हणलें सगळ्यांक कळीत आसा देखून. हांवें सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्या भावा लॅन्सीक उलो दिलो आनी ताका धाडलो भावा आंद्रूच्या जाग्यार. आनी ताणें बरती 10 मिनटां भर देवाच्या उतरांच्या उल्यांनी तशेंच दोनी कुटुंबांक तशें आयिल्ल्या सैऱ्यांक समजोवच्या रितीन, मानवच्या रितीन आनी तांकां बरेंपण जावच्या रितीन ताणें बरें मागलें मात्र न्ही. वोर थंय माटवांतच आसा, पूण ताणें बरें मागिल्लें तें म्हज्या मोबायलार ताणें धाडून दिलें. आनी ताका हांवें बरें केलें, बाबा तूं न्ही
पवित्र आत्मान तुज्या मुखांत उलयलो म्हणून ताका शाबासकी दिली. आनी थोड्या वेळा उपरांत आनी एक व्हिडिओ म्हाका आयलो. हांगाच दैवी कुटुंबाच्या भावान म्हाका फॉरवर्ड केलो एक व्हिडिओ. कशें ही आमच्या आत्मीक कुटुंबाचे सर सांदे भाव भयणी ते डिवायन बायला घडिल्ली तिंगी सर खंतरांक घालून सांगाता मेळोन थंय ह्या व्हंकलेच्या आनी न्हवऱ्याच्या संतोशांत आनी तांच्या दोनी कुटुंबाच्या संतोशांत भागीदार जाल्ले हांवें पळयलें. सोम्याक हरसून बापाक हरसून पुताक हरसून पवित्र आत्म्याक हरसून हांसून नासून तांचो संतोश एकामेका सगळें वांटून घेवचें हांवें पळयलें. आनी हांवें सोम्याक अर्गां दिली. पळयताना हांव आनीक संतोश पावलो. कित्याक म्हळ्यार ह्या संतोशांत ह्या धाबाजांत मात ह्या संभ्रमांत कोण ते हजार आसलीं ती कशें न्हेसोन आसलीं म्हणलें हांवें पळयलें. कित्याक तशें न्हेसोन आसलीं म्हणलें सवाल म्हज्या मतीक उदेलें. कित्याक व्हंकल आनी न्हवरो बरीं करून सोंपतात बरें करून न्हेसोन तांचो भितरलो संतोश भायल्यान ते व्यक्त करनासात. तशें म्हणटाना बाबा लॅन्सीनी बरें सांगलें तांची सोबाय वर्णन वेलिडाची आनी रोहनाची सोबाय भांगाराची न्ही ह्या मोतयाची न्ही तांची सोबाय खंयची भितरल्या व्यक्तित्वाची म्हणून उतार काण दिले. तुजी सोबाय भितरल्या व्यक्तित्वाची जाताना तुजी भायली सोबाय वाडटा आनी सडटा भाव भयणीनो. आनी ती सोबाय आमी पळयता ह्या दैवी कुटुंबाच्या ह्या दोगांय भुरग्यांतय. आनी तीच सोबाय हांवें पळयली तो संतोश थंय आशिल्ल्या आमच्या दैवी कुटुंबाच्या हेर भावां भयण्यांतय. पण म्हाका एक सवाल उदेलें. तस्सो संतोश बाबा रोहना सांगता वेलिडा सांगता आमी वांटून घेतलो तस्सो संतोश तो जेवणांत भागीदार जाल्लो संतोश त्या कार्यांत भागीदार जाल्लो संतोश कित्याक सदां काळ हर एक दीस उराणांगी म्हणलें सवाल म्हाका उदेलें. तेच सोबाय तसो संभ्रम तसो उल्हास तसो संतोष सोम्याच्या जेवणांत आमच्या थंय कित्याक दिसानांगी म्हणलें सवाल म्हाका उदेलें. आनी एक तुमकां सांगूंक खुशी व्हरता. आतां तांच्या लग्ना जेवणाचो मात्र न्ही खंयसरी लग्न जाताना आज तुमी पळया त्या लग्ना जेवणांत कितें सक्कड आटापून आसा. पेज आनी चटणी मात्र वय मू पेज आनी चटणी मात्र गी ह्या शीतांनी मसले कडी मात्र गी ह्या पेजांनी कितें पल्ल्या रांदय मात्र गी विविध विविध पक्वान आसात थंयसर. एक बोगा दोन बोगा तीन बोगांनी मात्र न्ही जायत्या रितीन आयिल्ल्यांक ददोशी करच्याक. कोणाक दुकोर रुसाना तांकां कुंकाड कोणाक कुंकाड रुसाना तांकां बोकरो कोणाक बोकरो आनी कुंकाड आनी दुकोर रुसाना तांकां पल्ल्या सस्यहारी म्हणून सगळे आमी कितल्या बऱ्या तरान आमी मांडून हाडटा. कित्याक आयिल्ल्या हर एकल्याक ददोशी करच्याक. आनी दुसऱ्या काजारांनी तुमी पळयतात ती सजावट म्हणटा आमी सजावट अशी आसता की कितल्या नमनेचे सलाड कितल्या नमनेचे कितें म्हणटात स्टार्टर्स कितल्या नमनेची पकवानां कितल्या नमनेची कितें पुलाव आनी काल बिर्याणी आनी पुराय कितल्या नमनेची पुराय कितें ते स्वीट्स आनी कितें म्हणटात न्ही कितें जेवल्या उपरांत आयस्क्रीम गी रसगुल्ला गी. हाजो अर्थ कितें हाजो अर्थ कितें आयिल्ल्या हर एकल्यांनी तांच्या गरजे प्रमाणे तांच्या रुची प्रमाणे वय मग खावन जेवन ददोश जायचे म्हणून. हर एक दीस आसा की तसलें जेवण हर एक दीस तुमकां तसलें जेवण आसा की घरा अप्रूप तें मेळचें वय मू. पूण ताज्या किंवा बरें जेवण खंय एका दिसाक न्ही वर्साक एक फावटी न्ही ह्या थळार हांगासर हर एका शुक्रार आनी सोनवारा पक्वानां तुमकां तयार करून हांगासर दवरल्यांत. हर एकल्याच्या रुची प्रमाणे कोणाक संगीत जाय तें संगीत कोणाक गायन करूंक जाय तें गायन कोणाक देवाच्या उतरांची जानवाय जोडूंक जाय ती जानवाय कोणाक पवित्र बलिदानांत भाग घेवंक जाय तें बलिदान कोणाक त्याग करूंक जाय तो त्याग कोणाक समर्पण करूंक जाय तें समर्पण आनी कोणाक देवास आदर आशिल्लो कृपा जोडूंक जाय ते आराधना वेळार ती कृपा जोडूंक अवकाश मात्र न्ही हांगासर ह्या आत्मीक जेवणांत पक्वानां पळया खंय सरी ह्या संवसारांत तुमकां तशें मेळचें नात. मेळ्ळ्यार खंय अप्रूप वर्साक एक दोन पावटी आसतात पूण ह्याच जाग्यार हें जेवण सोम्याचें जेवण
बहुरुचीक जेवण आणि हर एका शुक्र दिल्लेच जेवण नाही, केल्लेच जेवण नाही, केल्लेच मात्र नाही असताना तुमकां वाडिल्लेच जेवण नाही. आज या जेवणात आम्ही भागीदार जावंक आसा. ह्या जेवणात ह्या जाग्यार आमी जितले पटी आमी भागीदार जाता तितले पटी आमचे थंय संतोष शांती समाधान मोग मायपास दया माया काकलो जानवाय गिन्यान समजोनी सर्गींची सर देणी आमचे थंय बरोवन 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 येतात भावा भयणीन. आनी त्या आमची आत्मीक सोबाय वाडटाना आपशेंत ह्या संतोशान भागीदार जावच्या खातीर आमची बायली सोबाय दिसतली मात्र न्ही, बायली सोबाय आमी दवरच्या खातीर बऱ्यांतल्यान बरें न्हेसोन पवित्र मुस्तायकी न्हेसोन आमी जेजूसाशी येवंक शकतल्या. कीर्तन 29:2 सांगता, Psalm 29:2 कितें म्हणटा ऐका. सरस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया, सरस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया, पवित्र मस्तायकी नेसून सर्वेस्पराचे आराधन करा. पवित्र मुस्तायकी न्हेसोन सरस्पराचें आराधन करा. सोम्याच्या जेवणात तुमकां खरो संतोष आसा जाल्यार कशें तुमी वेलेडाच्या आनी रोहानाच्या त्या लग्ना दिसा तुमी न्हेसिल्ल्यात तांच्या संतोशान तुमी भागीदार जाल्यात. ताच्या वानी बरें बरें न्हेसोन आत्मीक सोबाय घेवन पवित्रपण घेवन तुमी ह्या जेवणात भाग घेवंक आसा भावा भयणीनो. म्हाका विचित्र दिसलें कित्याक म्हळ्यार आमी त्या जेवणाक चड आनी चड आमी कितें दिलां, प्रामुख्यता म्हणटा आमी इम्पॉर्टन्स दिलां. पूण आज त्या जेवणाक जेजू इम्पॉर्टन्स दिना भावा भयणीनो. जुवांच्या वांजेलांत वचोन 20:7-20:8 सांगता त्या जेवणाक संवसारी जेवणाक त्या पाकवानाक जेजू किंचित मोल दिना. ऐका, जेजून जाप दिली, जेजून जाप दिली. सतत हांव तुमकां सांगता, म्हाका तुमी सोदतात तुमी खुणा देखल्यो म्हाका देखून तुमी सोदतात खुणा देखली देखून भगार दादोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे खेले खुणा देखून. देखली देखून नाही, म्हजी शिकोण आयकल्ली देखून नाही. जेजू म्हणटा म्हाका तुमी सोदतात म्हजी तुमी शिकोण आयकल्ली देखून न्ही, हांवें केल्ली अजापां विस्मितां देखून न्ही, हांवें दाखयल्ली खुणा देखून न्ही. तुमी म्हाका सोदतात या तुमी हांगासर आयल्यात दादोशी जाता पर्यंत दादोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे खेले देखून. दोन हांगा हजर आसलें हांव तुमकां सांगता, तुमकां खरो जेजू मोग आसा जाल्यार जावं पुरो आज ह्या कुटुंबांनी दोनी कुटुंबांनी आमकां कितें उपकार मागला स्वागत केला देखून हांगासर आमी हजर आसा. तुमकां खरोच जेजू मोग आसा जाल्यार ह्या फुडां सोम्याच्या जेवणांत आमी भागीदार जावंक कशी वरी जाय न्ही. आमी आदल्या हप्त्यान बऱ्यांतलें बरें जेवण जेवल्यान देखून तें जेवण सोमीन दिता, भियेनाकात केदाळ जाय त्या दाळा तो दिता. पूण आमी सोदून जे कोणाक सोदून तुका आयलो सोमिया, तुजे घरी पावलो काळो कांताव संकलो सोमिया उजवाट जो सोमियाक सोदून येजे आमी. ताणें दिवचें तें जेवण सोदून येजे आमी. आनी तें जेवण कितें जेजू सांगता, नाश जाता तसल्या खाना खातीर तुमी वावुरचे नाश जाता तसल्या खाना खातीर तुमी वावुरचे न्हय म्हणटा. देखून ताणें सांगलें हें जेवण संवसारी जेवणाक जेजू किंचित मोल दिना. नाश जाता तसल्या खाणाक तुमी वावुरचे न्हय. भगार वावरा तुमी सासनीक जिणेक बाळता तसल्या खाना सासनीक खातीर जिणेक बाळटा, सासणाचें जिवीत तुमकां जोड दिता त्या खाणाक तुमी ताणे जाय या बुके जाय आशे जाय. हें खाण हे खाण मनशापूत तुमकां दितलो. हें खाण सासनीक खाण जिविताचें खाण तुका कोण दिता, मनशापूत तुमकां आमी म्हणटा दितलो. सोम्या भुकेन आमी आयले, तुजें खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सोम्या आमकां आयच्या दिसा. सोम्या भुकेन आमी आयल्या, तुजें खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सोम्या आमकां. देखून हें खाण खावंक येताना सेवंक येताना आमी कशें जे माथ्या वचून 22:11-12 सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 22:11-12 सांगता. ऐका, सैऱ्यांक पळोवंक ताच्या पयलें 22 वयर कितें बरयलां,
लग्न उत्सवाची वपार लग्न उत्सवाची ओपार जेजू दिता आनी निमाणे तो कितें सांगू खुशी व्हरताय का सैऱ्यांक पळोवंक राय मटवाक आयलो सैऱ्यांक पळोवंक राय माटवाक आयलो आणि थंय लग्नाचे नेसनतलेल्या एकल्याक ताणें देखलो. लग्नाक संबंध जाले देखून हांवें तुमकां वडोल सांगले दाखले दिले. लग्नाक येताना आमी कशें येता, संभ्रमाक आमी येताना कशें येता, महोत्सवाक येताना आमी कशें वेता, पूण आमकां जेवणाक आपयलां तर तांगेर आमी वेताना कशीं वेता. हांगा जेजूच सांगता रायन ताचे लागीं विचारले, इश्टा इश्टा, लग्नाची नेसन नासतना कसो तूं हांगा भितर सरलोय. लग्नाची नेसान नासतना कसो तूं हांगासर भितर सरलोय. पूण ताणें जाप काडली ना. काडली ना. तवळ रायन साकरांक सांगलें ताचे हात पांय बांदून ताका भायर उडया, भायर खाळोकांत लग्नाची उडया. नेसून तो नेसूंक ना देखून रायत साकरांक सांगता ताका धरा ताचे हात पाय बांदा आनी ताका भायर उडया. आनी खंय उडया, भायल्या खाळोकांत उडया. खाळोकांत उडया. थंय जातले रडणे आनी धांत किरलोनी. खाळोकांत संभ्रम आसा गी, आचरण आसा गी, खावंक जेवंक आसा गी, नाचोंक आसा गी, हांसोंक आसा गी. थंय ताका उडया. जिवितनातल्या जाग्यार ताका उडया, नासाच्या जाग्यार ताका उडया. थंय जातेली रडणे आनी धांत किरलोनी. रडणे आनी दांत किरलोनी. दरे सोम्याच्या जेवणांत आमी भागीदार जातना आमी कशें भागीदार जायचे. कोरिंथीयांक पयलें पत्र 11:27 तावन ऐका. 1 Corinthians chapter 11 verse 27 तावन ऐका. सोम्याच्या जेवणांत हांव आनी तूं आमी भागीदार जातना कशें आमी भागीदार जायचे. देखून जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता. फावो नासतना आमचो उद्देशच तो दुसरो. हांव सोम्याचो मोग दोन येवंक ना, ताच्या जेवणांत भागीदार जावंक हांव येवंक ना, ताचे उतार आयकूंक हांव येवंक ना, मात्र न्ही ताजे थंय पयत पोवन जोडूंक हांव येवंक ना. आमचो उद्देशच दुसरो जाल्यार फावो नासतना जर तर आमी ह्या जेवणांत वा सोमेचे कालसेंतले पियेता. भागीदार जाता ह्या सोम्याच्या खालसेंतले पियेता. तो सोमेचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. ताचे विरोध आमी गुन्यांव जाता. ताच्या कुडी विरोध, ताच्या रक्ता विरोध आमी गुन्यांवकार जाता. देखूनच जुदासांनी उंडो घेतलो. जेजून उंडो मोडलो, शिसांक दिलो. वय मग कोणे सोम्याचो मोग केल्लो, कोणे सोम्याक स्विकार केल्लो, तांचे थंय सोम्याचो एकवट तांणी जोडलो. पूण एकलो आसलो ताणें सोम्याक स्विकार करूंक ना. ताका तो उंडो दिताना कितें जालो आमी वाचता. तसो उंडो दिवन जॉन चॅप्टर 13 verse 27 ऐका. जो आमच्या वांजेलांत वचवा 13 आनी वळलो 27 ऐका. तो उंड्याचो कुडको ताणें केलो जुदासा की जेजून उंडो मोडून दिलो आनी तो उंड्याचो कुडको केलो तितलोच. ताचे भितर सैतान रिगलो. जुदासा भितर सैतान रेगलो. हांगा कितें वाचलें तुवें. फावो नासतना जर तर सोम्याच्या जेवणांत तूं भागीदार जाता कितें जाता. तो सोम्याचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. सोम्यान केल्ल्या त्यागा विरोध, सॅक्रिफिसा विरोध, बलिदाना विरोध ताणें तुका जोड दिलां तुज्या पातकाच्या बॉक्सांनी. ताचे विरोध तूं गुन्यांवकार जाताय. देखून तूं संतोश ना. देखून हा साबार जाणांक आमकां संतोश ना. खरेंच म्हाका सोम्यान सोडयलां. कशें सोडयलां. मुझे खातीर मुझे पासोद म्हजो जेजू कुर्सार मेलो. पातकां खातीर रगत व्हारोवन म्हाका ताणें बाचाव केलो. पातकां खातीर रगत व्हारोवन म्हाका ताणें. आज ये वो संतोष आसा जाल्यार जैलांत हांव तुका भायर येताना तुका खंत बेजार की संतोष. आतां एक तुजी पातकां बक्षिल्लीं कोणें तुका तुवें कोणाक वचून दुखयलें ताणें सांगलें ना बाबा हांव तुका बक्षिता ताणें आरोवन धरलें पटलून धरलें तुका संतोष घे दूख. ते सोम्या जशें येता संतोष घेवन ये. आनी एका व्हडलीं व्हडलीं सोंडांक घेवन येतात. कित्याक व्हडलीं व्हडलीं मुस्कारां घेवन येतात. नापसंद सोम्याक नापसंद सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्यांक. कित्याक सक्कट संतोष पावतना सक्कट संतोष हांसोन हांसोन एकवट जोडटाना तुमी त्या एकवटांत भायर आसात. सोम्याच्या एकवटांत भायर आसात, उजवाडांत भायर आसात. तशेंच तुमी संभ्रमाक गेल्ल्या वेळार तुका कोणी पळयत जाल्यार कितें म्हणटा. वो कोण बा बोशाक आपोवंक ना, खंय सुकोवन आयला कोण ना. कोण चोरये येतात, सुकोवन येतात ते लिपोवन बसतात. कोणाक आपोवणें दिलां ती येतना थंयसर स्वागत करूंक आपोवणें दिल्लीं थंय दारार उबीं आसतात आनी संतोशान तुका स्वागत करतात. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता एक जवान
तें संवसारीक जेवण पूण त्या जेवणा मुखांतर जेजू तुका आनी म्हाका आमकां तयार करता सर्गीच्या जेवणाक हें सगळें तुमी जाणा जायचें. आमी वचता जुवाच्या वांजेलांत वचो 6 आनी वळ 1 सावन 15 थंय कितें जालां बरयलां 5,000 लोकांक जेवण. हें कसलें जेवण? वरा जेवण न्ही. तुमकां हांवें पळोवंक मेळटलें आयकूंक मेळटलें ती मासली आसली रांदूंक जायना, भाजूंक येना, कडी करूंक येना, सुटी करूंक येना. त्या फिलिपिना बरीत जिवीत खावंक दिल्या. ते उंडे आसले त्या आनी ल्हानच्या भुरग्यान हाडिल्ले ताका म्हणून हाडिल्ले ते सोमा उप काडूंक येना, काही घट जाल्ले की पोरना जाल्ले की ताका भातो मांडूलो की कांय ना पळयानी की सादें जेवण तें. पूण तातूंत जेजू तुका आनी म्हाका आमकां एक वाट दाखयता. आज एक तुका आनी म्हाका आमकां संदेश दिवंक तो कशी व्हरता कितें तें आतां आयकुया. ह्या नंतर जेजू गलिलियाचो सरोवर उतरून पेले तडीक गेलो. हाका तिबेरिया सरोवर म्हणून नांव आसलें. व्हड एक लोकां जमो ताच्या फाटल्यान आतां वेतलो. व्हड एक जमो ताच्या फाटल्यान वतलो. तूं जेवणाक आयिल्लो गी सांगा. व्हड एक लोकां जमो ताच्या फाटल्यान येतलो. कित्याक ताणें पिडेस्ता खातीर केल्ली असर्यां ताणें पळयल्ली. जेवणाक येवना भाव भयण, बरें जावंक येतलो, गूण जावंक येतलो, ताची शिकवण आयकोंक येतलो. पयलीं हें गरजेचें, हें गरजेचें. देखून सांगलें भावा भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळोंक येया जेजू. भावा भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळोंक येया. हांसून येयात, नाचून येयात, आयकोंक येयात. हांसून येयात, नाचून येयात, आयकोंक येयात. आनी पळया न्ही तुमी तो उद्देश घेवन येतना म्हज्या सोम्याक हांव मेळोंक येता, म्हज्या सोम्याक हांव पळोवंक येता, म्हज्या सोम्याक हांव आयकोंक येता, सोम्या सामकें रावोंक येता, ताच्या सांगाता बसोंक येता म्हणून येया आनी पळया. तुमी कांयच गरजे सारची गरज ना भाव भयणीनो. जेजू गुत कळटा, मुखार तो पळयता, ताचे सचिवांच्या व्हड जम्याक तो पळयता आनी फिलिपा लागीं कितें म्हणटा आयका. जेजू एक दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसा सांगाता थंय बसलो. जुदेवांची 5 परब लागीं पावलेली. जेजून आपले दोळे उबारून भोंवतणी दिश्ट लायतना दोळे उबारून भोंवतणी दिश्ट लायतना व्हड एक लोकां जमो आपणासरशी येतलो ते पळोवन लोकां जमो आपणासरशी येवचो ताणें पळयलो. कोणासरशी येतलो? व्हड एक लोकां जमो जेवणाक येवचो ताणें पळयलो. व्हड एक जमो खावंक येवंक पळोवचो ताणें पळयलो गी, येवचो पळयलो गी. आपणासरशी येवचो ताणें येतले ते पळोवन फिलिपा लागीं म्हळें आपणासरशी येतल्याक न्ही फादर जेरीसरशी येतल्याक. देखून पयलें तावन हांवें म्हाका देगेक दवरला, आमकां समीन देगेक दवरता. आपणासरशी येतल्याक देखून तूं कोणासरशी येजे? येया जेजू सरशी कश्टांतल्यान आपडा तुमी पिडे. येया जेजू सरशी कश्टांतल्यान जेजू कापडा. देखीन कोणी तुमकां दिसता खंय वेताय? फादर जेरीच्या रेत्रेक वेता म्हणून तुमी म्हणटा जाल्यार तुमी पाताक करतात. ब्रदर अँड्रूची शिकवण आयकूंक वेता म्हळ्यार तुमी पाताक करतात. ह्या फुडां ते पाताक. आमी पुनारूर वेता म्हळ्यार तुमी करतात पाताक. ह्या फुडां तुमी खंय वेतात? म्हज्या जेजूक हांवें मेळोंक जाय, म्हज्या जेजूक हांवें पळोवंक जाय, म्हज्या जेजूक हांवें मेळोंक जाय, म्हज्या जेजूक हांवें पळोवंक जाय, म्हज्या जेजू सरशी बसोंक जाय, म्हज्या जेजूक हांवें आयकोंक जाय, म्हज्या जेजू सरशी बसोंक जाय, म्हज्या जेजूक हांवें आयकोंक जाय. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा.
आपणासशी येतेल्या लोकांक जेजू ते पळय. पळोवन फिलीप लागीं म्हळें, म्हळें, इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंय तान मोला काडचे? फिलिपाक परखुचे खातीर ताणें अशें म्हळें. फिलिपाक पारकुंच्या खातीर जेजूच्या मतीन ना आयिल्ल्यांक हांवें खावंक दिजे जेवंक दिजे म्हणून. फिलीप कितें म्हणटा कोण ना, इतलो लोक आयला, फिलिपाक कसली कंत. जेजूची कंत कितें म्हणल्यार आमकां निमाणें कळटलें. फिलिपाची कसली कंत, हांगा आसलेल्या सवेंत आसलेल्यांची कसली कंत. हांगा वाड्यावळ चरित्र काल जाली. फाटल्या 7 दिसांत हांव निरंतर हांगा सकाळी तो सांज मुसार हांगा आमी सोम्याच्या सेवेंत आसा. मध्ये एक कोणी विचारलें सेवेंत आसलेल्यांनी ताची सेवा जाल्ल्या उपरांत येवन बसून आयकव्यात गी हांगा म्हणून. सेवेंत आसलेल्यांनी कोणी परकी मनशांनी येवन मोद्या बसून उठून गेल्या जायना. हांवें सांगलें ह्या जाग्याचो महत्व तो. ह्या जाग्यार आमी करची कामां गरजेची न्ही. ह्या जाग्यार देवाचे उतार आयकोवचे, मदीं बरीच्या पांतळा बसचे आनी चड वेळ मागण्यान करचो आनी चड देवा बापा पुता पळयतात म्हणजे एकवटान तशें चड गरजेचें. देखून काल म्हजी शिकोवन जाली न्ही परच्या दिसा एमकोंडा विशयान आनी सर्गा विशयान शिकोवन जाल्ल्या उपरांत ही बहीण रिटा बेंगलोरतान आयल्या. आतां आज फाल्यां रेती जावन आयतारा ताका वचूंक जाय आसलें. काल म्हणटा खंय ना हांव आनी एक हप्तो हांगाच रावता म्हणून. आनी ती एमकोंड आनी सर्ग रेती म्हणजे शिकोवन जाल्ल्या उपरांत म्हाका बेजमेंटान मेळ्ळी ती बहीण आनी म्हणाली, फादर म्हाका शिकोवन आयकल्ल्या उपरांत हांगातान वचोंक नाका. म्हणल्यार सर्त कितें? हांगातान म्हाका वचोंक नाका म्हणल्यार सर्त कितें? हांगातान गेल्यार हांव संवसाराक पाटी वेता. ग्रासूंची ते आसात. देखून सोम्याच्या पांयां तळार रावचे कितले सुरक्षीत पळया भाव भयणीनो. सोम्याक आयकोवचें कितलें सुरक्षीत पळया. देखून हांवें कितलीं कांतारां घडल्यान त्या विशयांत. हांवें रावसो गांव तो, हांवें मेसो देश तो, हांवें भोंवसो संवसार मोजो कांय सोन. हांवें रावसो गांव तो, हांवें बेसो वेळ तो, हांवें रावसो संवसार मोजो. ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही. ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार आसा हांव पयनार. जल्मल्या जियेल्या देस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या. खंयसर आमी सुरक्षीत ना. एकच एक जागो आमी सुरक्षीत सोम्याच्या पांयां तळा. देखून सोम्याच्या पांयां तळ कोण आसात भिये नाकात. हांगा बोंब पडचे नात, आवरे येवचे ना, वादळ येवचे ना, तुफान येवचे ना, ह्या जाग्यार भूंय कंपनी जावची ना. कित्याक? आतां आयकोना खंयसर दोग वाते सांगाता मेळत थंयसर आस तांचे मोदेगांव येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे भेसावांनी वर्तें करतलो. येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे भेसावांनी. जेजू आसलेल्या कडेन सैतानाची कामां जाता ते. जेजू आसलेल्या कडेन सैतानाची कामां जावंक सादत ना. आनी जाल्यार तक्षण जेजू आमकां दाखोवन दिता आनी सैतानाची कामां करतल्याक खाण भायर उडयता. कशें? लग्ना नेसनातलेल्या कितें म्हळें दनयान रायान? ताका धरा, ताजे हात पांय बांदा आनी ताका भायर उडया. भायर उडयतना कितें जातलें ऐका? ताका धरा, ताजे हात पांय बांदा आनी ताका भायर उडया, काळोखा उडया आनी थंय जातलें रडणें आनी दांत कितें. रायन ताचे लागीं विचारलें, इश्टा लग्नाची न्हेसून नासतना कसो तूं हांगा भितर सरलोय? ताणें जाप काडलें. तो रायन चक्रांक सांगलें, ताचे पांय बांदून ताका भायल्या बांदा आनी ताका भायल्या काळोखांत उडया. थंय जातलें रडणें आनी दांत किरलो. रडणें आनी दांत किरलो न्ही. सोम्याच्या एकवटांत भायर गेलोय थंय आसतलें रडणें आनी दांत किरलो न्ही. देखून सत राय भाव मयनो जेन्ना तूं सोम्याच्या एकवटांतून भायर वेताय थंय आसतली दांत किरलो न्ही आनी रडणें. देखून फिलिपाक पारकुंच्या खातीर फिलिपाची चिंतना घेता. आनी फिलीप संवसारी मनीस कितें म्हणटा ऐका?
इतल्या लोकांक वाटीचे जाल्यार कितली 200 देनारांय उणी पडटात कितें म्हणटा आयका. फिलिपान जाप दिली, इतल्या सकट जणांक इल्ले इल्ले म्हळ्यार 200 देनारांचे उंडे पावशिनात. इल्ले इल्ले म्हळ्यार साकणे दिल्यार फिलिपाची कितें कंत संवसारीची कुडीच्या खाण्या विशयांत. पूण जेजू पारखेता तुज्या आत्मेक कान्या विशयांत. तुजें आत्मेक थान कितें, तुजें आत्मेक भूक कितें घेवन तूं आयला हे म्हजे सश्शी म्हणून. आनी तुजें आत्मीक बूक आनी तान तूं ताचे सश्शी घेवन येता जाल्यार Isaiah 55 verse 1 to 3 सांगता. इसायाच्या बुकांत वचून 50 आनी 5 वळी 1 2 3 सांगता. येया घेया खाया दादोशी जाया म्हणटा आयका. तुम्ही थान लागलेल्यानो उदकाशी येया. तुम्ही तान लागलेल्या ना उदका सरशी येया. तुमच्याकडे दुडू ना तरी येया. तुमच्याकडे दुडू नातल्यार येया. दुडू नासता विकते घेया आणि तुम्ही खाया. एका जाग्यार दुडू नातल्यार येया तुम्ही या खाणाक. आमचो भाव विजय आनी ताची पतीन आनी भुरगीं आनी कुटुंबाचीं आयल्यांत. कालच म्हाका ताणें मॅसेज घाली. दुबय आसात ती. दर एका म्हयन्याक देवाच्या बऱ्या कामाक हात उखलून तो धाडटा. आमी गांवाक आयल्या फादर फाल्यां रिती रसा गे म्हणून. आसा जाल्यार आमी 6 जाणां येता फादर, आमकां रिजिस्टर करूंक आसा गी. पयलींच आमचें नांव दाखल करूंक आसात गी म्हणून ताणें म्हाका मॅसेज केलें. हांवें सांगलें बाबा दाखल करूंक ना, आजी आसा, फाल्यां हे आसा, सकाळीं 8 तो सांजे 4 वरां मसार आसा, मात्र न्ही दनपारां कुटुंबाचें जेवण आसा, तुमी कांय टिफिनांनी घेवन येनाका ती येया. सकाळीं सकाळीं ती येवन पावल्यात. कितें म्हणटा देवाचें उतर येया. तुमच्याकडे दुडू ना तरी येया. दुडू ना जाल्यार या. कितले फावटी हांवें तुमकां उलो दिला ह्याच जाग्यार रितीर कोण कोणाक खुशी आसा तुमचे कडेन दुडू ना जाल्यार येया. दुडू नासता विकते घेया आणि तुका खाया. 5 दिसांची रिती करूंक तुमचे कडेन दुडू ना येया करा. तुमचो दुडू नाका आमकां. तुमी ह्या समेच्या जेवणांत बघिता जायचे. येया विकते दुडू नासता विकते घेया आणि विकते खाया. घेया. विकते म्हळ्यार कळ्ळें दुडू दिनासतना धर्माक घेया, पुंक्याक घेया आणि येया येया. फारीक करिनासता धाका सोरो या जेवणात तुमकां फारीक करूंक ना. आणि दूध विकते घेया. इतलें दिलें खावंक काय म्हणटात पोट भरून जेवल्या आमी, मन भरून आमकां जानवां मेळ्ळी, काळीज भरून आमकां मोग मेळ्ळो, कूड भरून आमकां सकत मेळ्ळी आनी काले म्हणटा जिवीत भरून आमकां देवाचो आदार मेळ्ळो. फारीक करिनासतना ये आनी खाया विकती घेया. विकते घेया. पोषण दिनांत त्या वस्तूंचेर तुम्ही दुडू कित्याक करसितात? संवसारी खाणाचेर दुडू करची नाकात. आज संवसारी खाणाचेर तुमी दुडू करसून आज पिड्यास्त जाल्यात. आज संवसारी खाणाचेर तुमी दुडू करसून आज तुमची भुरगीं प्राय चड वट जाल्यात. प्राय तांची ल्हान कूड तांची वट जाल्या. सांगतना तुमकां बेजार जाता पूण देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता. ह्या संवसारीक खाणा वरवीं पक्कवाणा वरवीं आज सर तरेची पिडा. ह्या खाणा वरवीं आज आमच्या भुरग्यांची कितें आसा ते ग्रोथ म्हणटा आमी, मॅच्युरिटी म्हणटा आमी. पयलें 14-15 वर्सांक चेडवांक मॅच्युरिटी येता जाल्यार आतां 7-8 वर्सांचेर ती मॅच्युरिटी येता. कित्याक म्हळ्यार ब्रॉयलर कोंगडां खावन खावन ब्रॉयलरांक पुगयल्ल्या बरी तेंच मास तुमकांय पुगयता. साबार जाणांक कळीत ना. आज कितले हॉर्मोन्स इंजेक्ट केल्यात. आज कितले हे आमी खंयची ती तरकारी सयत ताका इंजेक्शन घालून. आनी गोंयांत ती मास्टली विकतात फॉर्मोलिन इंजेक्ट करूनच दवरतात काही. ते फॉर्मोलिन घालचें कोणाक मेल्ल्या कुडीक मोड्याक जाणान बीन तुमी. देखून हांवें केदाळ सांगचें आमचें कितें म्हणटात घरा भोंवतणी पयलें न्ही गी भाजी गी, वालचे भाजी गी, देंट्या भाजी गी आनी कसली भाजी सांगा. तांबडी भाजी, पाचवी भाजी, मेथी भाजी होय. आनी त्या नातली दागल भाजी म्हळ्यार हेरांची आमी कांय नातल्या. त्या दाळ नातली दागल भाजी आमी इंत लायिल्ली, आमी इंत आमच्या हातान इंत वावर करून तयार केल्ली कताल्या. आतां सोदल्यार मेळनात कंट्री चिकन. हांवें केदाळ सांगचें आसलें वत्ताना धट्ट एक पोटी येणे कोंब मारता जाल्यार तामच्याले म्हज्या मामाच्या पुताक. तो म्हणटा खंय सोदचो धट्टू म्हणटात. पयलीं घरा बरें नासताले, दुकोरी आसताले, कोंगड्यां आसतालीं, गायो आसताले.
बोकडे बोकडे आसतले मातृनी घरा बनतो न्ही खंय वळ आसल्यार बांयत आसल्यार आनी कितें आसल्यार तळें आसल्यार तातूंत मासली आसतली. पूण आतां कितें जालां, कितें वाचलें आतां तुवें? पोषण पोषण दिनांत दिनात असल्या खाणाक त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक नाका करतात? बाबूनी, या फळांत तरी सत्राय घ्या, नाजाल्यार तुमी खाणाक खर्चिल्ल्या प्रसड तुमच्या पिड्याक खर्चितात. तुमच्या खाणाक तुम्ही खर्चितात पळय, 1 kg चिकन, 2 kg चिकन, 10 kg चिकन म्हणून ताजे वरवीं चड तुम्ही 100 दिल्यार तुमच्या पिड्याक तुमी लाखांनी दितल्यात. कित्याक तुमी दुडू खर्चितात? तुमकां धदोशी करिनात त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक कितले बरी खावना होगडयतात? तुमी दुकरा मास, आनी कित्याक तुमकां ती कितें म्हणटा अंगालाप? सत्रायन मुझे कितले बरी ऐका. खावना तुमी बकरा मास, कित्याक आनी अंगालाप? देवाचे उतार सांगता तुमकां दादोशी करिना, त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कितले कित्याक बरी केल्यार दादोशी होगडयतात? करिना. देखीन हांवें केदाळ म्हणचें भूक लागल्या देखून जेवा, आशे खातीर जेवी नाकात. बुक मोजी तांबय तान मोजी बा, बुक मोजी तांबय तान मोजी बा, गय तुझ्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय, तुझ्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय. जशें नितळ उदकां जर एक मेरू आशेता, तशें तुझ्या मोगाक सोमी हांव लालयता. जशें नितळ उदकां जरी एक मेरू आशेता ते, तशें तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लाल. मुखार वास. सत्रायन मुझे ऐका पळया परत परत सांगता देवाची उतर, सत्रायची दिवन ऐका. कितें ऐका? आणि बरे खान तुमकां बरें मेळटलें. खाण हांव तुमकां दितलो. आनी कितें खाण कितें? आतां पाटी वस जुवां गेला वसर 6 आनी वळ 20 आनी 8. बरें खाण हांव दितलो म्हणटा जेजू. तें खाण कितें ऐका? जॉन 6:28. तवळ तांणी जेजू लागीं विचारलें, हा. देवाक मानवता तसले खोरण्यो आदारूक 27 वास. नाच जाता तसल्या खाना खातीर तुमी वावरचे वावरचें न्ही. बगार वावरा तुमी सासणीक जिणेक बाळटा तसल्या खाना खातीर. सासणाच्या जिविताक बाळटा त्या खाणा खातीर तुमी वावरा. हे खान मनशा पोत तुमकां दितलो, हें खाण तुमकां, मनशा पोत तुमकां दितलो, हें खाण तुमकां. मनशा पोत तुमकां दितलो. एकदां आमी म्हणटा जेजू तुज्या जेवणा संतोषान जमल्या, वाद करूंक तुका राखून रावल्या. ये वेगी ये आमच्या बिडारान राव सदांच आमच्या काळजान. ये वेगी ये आमच्या बिडारान राव सदांच आमच्या. हें खाण मनशा पोत तुमकां दितलो. देखून सांगा पिलिपा लागीं विचारतना 200 देनार आसल्यार फावान इतल्या लोकांक खंय तावन हाडचें म्हणटाना पेद्रूचो बाबा एकलो आसा आंद्रू, तो कितें म्हणटा ऐका. तवळ ताच्या शिसां भितरलो आनेकलो शिमो पेद्रूचो भाव आंद्रे सांगी लागलो, आंद्रू म्हणटा हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जोवाचे उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, 5 जवाचे वंडे आसात आनी केवळ 2 मासले आसात. पूण इतल्या लोकांक हें खंय? सारकें लोक कितलो आसा? 5000 तर दादले व्हडलो लायको नाय. दादल्याचे उणे खंयच्या फंक्शनाक चड कोण? बाल मनशां आनी भुरगीं. पूण हांगा जेजूत म्हणटा 5000 हां हां इतल्या जाणांक खंय ह्यो 2 मासल्यो आनी 5 वंडे? जेजून तांकां सांगलें, लोकांक बसया. दादले गी दोनूच मासल्यो गी 5 वंडे गी म्हणून जेजून बट लागताना म्हळें लोकांक बसया. दादले मनीस सुमार 5000 आसले, असले तरी तांकां सगळ्यांक बसूंक धरणीर तण जायत वय तो दोंगरार बसला, हांगा लोक धरणीर तणार बसला आनी पंक्ती पंक्तीन तांकां बसयले म्हणटा देवाचे उतार. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्घ दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी मासल्योय वांटून दिल्यो. अरे 5 उंडे आनी 2 मासल्यो देवाक अर्गां दिली. आनी दिवन बसलेल्यांक वांटले. आमी जाल्यार पुरपुरत्या न्ही गी म्हणलें आयकलां न्ही गी. तुमी दनपारां जेवताना हांव चित्त आयलें सयरे, कॉल बेल जाली, जेवणाचो वेळ, जेवण गा मेजार दवरलां, तुमी वचून बसूंक जेवंक मात्र बाकी. तक्षण आयले 4-5 जाण. तुमी कितें म्हणटात? जेवण आयल्यात न्ही तिके बसा आमी जेवण येता म्हणटा न्ही गे. जेवण आयल्यात तांणी जेवंक ना म्हूण सांगच्या पयलेंच जेवण आयल्यात मू बसा.
हांगा जेजू पळया आसलेंत घेता देवाक देवाक अर्घां अर्घ दिता. दिवन बसलेल्यांक वांटले. देखून भाव भयणीन जे कितें तुजे कडेन आसा देवाक अर्घां दी मल्टिप्लाय जाता. आसल्याक देवाक अर्घां दिया, नातल्या विशयान देवाक तुमी पुरपूर नाकात. भलायकी आसतनाच देवाक अर्घां दिल्या जाल्यार पिडा येना. खावंक जेवंक आसतनाच देवाक अर्घां दिल्यार गरीबपण येना. सगळ्या सांगात संबंध सरको आसतनाच देवाक अर्घां दिल्यार दुस्मान येना. आज हे साबार जाणांक कळीत ना. वैगिनिंग पळया ताची परीक्षा करा. उतारताची वैगिनिंग पळया. देखून हांगा जेजू आसल्या 2 माश्टल्या खातीर 5 हुंड्या खातीर बापाक अर्घां दिता आनी बाप कसले अजाप करता पळया. ते सकट धदोशी जेवले. दादोशी जेवले. तांचे फोटभर जेवण जातच दादोशी जेवले मात न्ही दाक्षिणेन जेवंक ना पोट भरून जेवले की उरल्या मेळ्ळा मेळोंक ना तांकां पडोवन वचोंक ना. कित्याक देव दिता कशें दिता जब भगवान देता है चप्पर फाड़ के देता है, किसी को काम नहीं होता है. देव दिता ना तू काय दिता. देव देता शांती तुका, जेजू देता शांती तुका, पवित्र आत्मा शांती देता, शांती तुका मेळटा. देव देता शांती तुका, जेजू देता शांती तुका, पवित्र आत्मा शांती देता, शांती तुका मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजात ते वाळता. शांती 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 जेजूच्या पायात. पादो जरीक सोड दिल्या तुमकां लिवून येना. सगळ्यांक दिता. तांचे फोटभर जेवण जातच पोट भरून जेवले की जेजू आमकां खबर ना. काना शारांत ती वायन केल्लो दन्याक खबर आसली. सांगा तो म्हणतो वो खंय तो येयलो आनी लोक कितें म्हणालो कोणी उंची वायन पयलें दिता आनी पिवन तिके टायट जाल्ल्या उपरांत आमाल फिरवा एकाले म्हणटात म्हाका तकलेक चड येयल्या उपरांत उण्या माल असो दिता वय सुमार असो दिता वय थंय सयत विजमीत पावले पळय. हांगा देवाचे उतर म्हणटा दोशी जाले. तांचे फोट तूं खरेंच सोम्याक तुजे कडेन आसलें ल्हान कितें आसा तूं दिताय देव तुका दादोशी करता. देखून हांवें म्हणचें न्ही करत म्हाका दादोशी, करत म्हाका मैपासी, करत म्हाका दादोशी, करत म्हाका मैपासी. सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी, सदांच रावता विश्वासी. सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी, सदांच रावता विश्वासी. तूं ल्हान संगतीनी विश्वासी तर देव आमी वाचता न्ही लुकाच्या एवांजलांत वचो 16 आनी 10 ऐका. लूक चॅप्टर 16 जो कोण ल्हान संगतीनी विश्वासी, जो कोण ल्हान संगतीनी विश्वासी विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी. देखून ती ल्हान संगती 2 माश्टले आनी 5 हुंडे ल्हान संगत. लोक हजार लोक आनी जेजूक जाय जाल्या वेळार तो भुरगो म्हणटा ना म्हाका भूक लागल्या म्हाका म्हणून हाडल्या तुवें वय गे म्हळें. मागीर आमी कित्याक पोटली बांदता गांठ बांदता आनी काय म्हणटात हांगा काकेन कोयता आमकां दिवंक नाका. हे साबार पटी पळय आनी की शिका दिवंक शिका न्ही खाली घेवंक. लुकाच्या एवांजलांत वचो 16:38 आमकां आयको मेळटा न्ही दितल्या कशें देव दिता ऐका. लूक 6:38 दिया आनी तुमकां हेरांक दिया आनी तुमकांय दितेले. बर्त्या मापान थांबोवन हालोवन आनी भरून देवाक दिल्या वेळार कसो दितलो बर्त्या मापान दितलो हालोवन दितलो भरून वमता बरोवन वमता तशें दितलो. मेजून तुमच्या लेसान घालतलो. इल्लो वेळ दिया आनी पळया तुमकां कितलो वेळ तुमचो बऱ्या कामाक तो तुमकां दितलो, बऱ्या करण्याक तो दितलो, मागण्याक तो दितलो, सुमेस शिवंक तो दितलो. इल्लो वेळ तरी दिवन पळया न्ही. सगळो वेळ दिवनच पळयला. देखून आमकां म्हाका खंयच्याक वेळ ना म्हणलोच ना, पुराय की वेळ आसा. आसलो वेळ सकाळ सांज सोम्याच्या कामाकच दिला उरल्या की वेळ आसा थोडे फावटी म्हाकाच कळना आनी काल उरलां करूंक काय ना पुराय की वेळ आसा आमकां.
तुमकां तशें बघतो जाल्यार म्हाका वेळ ना इल्लो दिवन पळया न्ही गे आपशेन पुराय वेळ देव तुका जोड दिता दिया तुमी घेतल्यात भरते मापान थांबून हालोवन आणि भरून वमतांचे मेजून तुमच्या लेसान त्या मापान घालतलो. हालोवन कितें हालोवन थांबून धामून हालोवन आणि भरून वमतांचे मेजून तुमच्या लेसान घालतले. हालोवन दामून आनी बरोवन ओमता तशें तुमच्या लेसान घालता ज्या मापान तुम्ही मेजून दितात तेच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले. देखून खंयच्या मापान तुमी दितात देखून देवाक दिवच्या निमटेपण दाखयनाका म्हणटा न्ही गी सिराक बुका वस्वर 35 आनी 8 हांव नायका सिराक चॅप्टर 35 वर्स 6 हांव नायका 9 पर्यंत खंयच्यान ती वेळ दिवच्यांत दान दिवच्यांत मान दिवच्यांत काण दिवच्यांत या मागण्याक वेळ दिवच्यांत प्रामाणिक मनशाचे बलिदान सर्वेस्पराक मानवता. प्रामाणिक जाया नितीवंत जाया विश्वासी जाया देवाक मानवचे जाया असले बलिदानाचो उगडा सदांच उरतलो. आणि तसलो त्याग तसलें बलिदान तसलो सॅक्रिफायस देव आमकां सदांच उरतलो. उदारपणान सर्वेस्पराक मान करा. उदारपणान तुम्ही सरस प्रमाण करा. तुझ्या वावराची प्रथम फळां बेटोंक हिमटेपण दाखय नाका. पयले वावराचें फळ देवाक दिया देखून तो अण्णाक 7 वर्सां उपरांत सामुएल जल्मालो कोणाक दिलो ताणें एकलोच म्हणून बरें करून वेंगेन दवरून भितरल्या कुडान बसोना प्रथम फळ सरस्प्रा दिया. हस्त्या तोंडान सगळे तुजे बेठवणी कर आणि करताना हस्त्या तोंडान तुजी बेटवणी कर. आबेला बरी नाही खायना बरी पुरपुरोवन आणि संतोषान तुझे दशमांश फारीक कर. संतोषान दशमांश काल पयशान न्ही दशमांश म्हणटा तुजी हर एक जबाबदारी देवाक दिवचो स्थान मान सगळ्या काळजार म्हणा सकते आत्म्यान देवाचो मोग कर म्हण आसा की ना. सगळ्या काळजान पयलें मोग करूंक जशें तूं जो मोग केला तसो पेलासो मोग करा म्हणून आसा की ना. त्या मापान देखून देवाक मानवाच्या रितीन दिया. जसे महोन्नतान तुका दिला तसे तूंय ताका दी. वडील भावान सांगलें न्ही आमी कारण सोदीची गी सोम्याक अर्घां दिवंक कारण सोदीची सांगा. उजवाड कोणें दिला वारें कोणें दिला उदक कोणें दिला सांगा. आमचो दिसपडतो ग्रास कोणें दिला आमच्या कुडीक भलायकी कोणें दिल्या आमकां न्हेसोंक कोणें दिला. हर एक ताजेंच देखून अर्घां दिता बापा अर्घां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्घां हांव दिता अर्घां दिता बापा अर्घां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक. ल्हान संगतीक अर्घां दिवंक शिका. तुझे तांकी परमणे उदार जा. पोरंगा वस्ते रेत्र्या वेळार हांवें हर एकल्याक सांगलें आराधना वेळार भरती एक वर आराधनांगा आनी मागण्यो करूंक अवकाश. आनी पयल्या दिसा रेतीरेंत आसले सबाजन उठोंक ना आमचे भाव देवाचे उतार दितले भाव भरती एक वर परत शिकोवण्याचेर तांणी विमारसो दिलो विवार दिलो. दुसऱ्या दिसा परतून हांवें उलो दिलो थोडी 1-2 मात्र उठली. तिसऱ्या दिसा सांगलें हांवें वो तीन फाल्यां निमानो दीस आनी आज एक दीस आसा देखून हर एकल्याक अवकाश आसा म्हणटना तिसऱ्या दिसा तुमी जाणात की भाव भयणी न्हू ते भुरगीं हांगा आसा रशेल आसा तें भुरगें उठलें पयलें ताका आजून पयलो कुंभार मेळूंक ना. उरल्यांक सगळ्यांक कुंभार मेळिल्लो आसली त्या एका भुरग्याक मात कुंभार मेळूंक नासलो. तें भुरगें उठोन आनी ताज्या आवयक कितलो संतोश जालो आज पयले फावटी म्हज्या भुरग्यान उबें रावन जेजूक अर्घां दिली म्हणून आवयचो संतोश पळय बाबा आवयकूच तितलो संतोष जालो तर जल्म दिल्ल्या जीव दिल्ल्या जिवीत दिल्ल्या सर्वस्परा कितलो संतोष जावंक नजो. तुमकां कोणाक संतोष जाता ना ताचे भुरगें आमच्या भुरग्यांकी आमच्या भुरग्यां जाल्यार आमकां संतोष कोणाचें भुरगें आसून त्या भुरग्याक हांव शिकानी गी भावा भयणीन. आज केदाळे आमच्या भुरग्या विशयान मात न्ही आमी संतोष पावसो कोणाचें भुरगें तावन जावन दी ल्हाना भुरग्यांच्या तोंडान तावन हांव कितें करतालो ल्हाना कोणाच्या तें मानकुल्यांच्या दुधाच्या बाळान तावन हांव कितें करूंक शकता म्हणटा देवाचें उतर साम 8:2 किर्तन 8 आनी 2 आसा. ल्हाना भुरग्यांच्या आनी दुधाच्या बाळांच्या तोंडान ल्हाना भुरग्यांच्या आनी दुधाच्या बाळांच्या तोंडान तूं तुजी स्तुती करूंक लायताय. व्हडलो स्तुती गायन जाता हांव म्हळ्यार फाटीं बसलां तुमकां पळोवंक न्ही भियेनाकात पूण थोड्यो संगती म्हाका म्हज्या उडासाक देव वाडटा आनी म्हाका दाखयता. त्या भाव विजयन आनी भयणीन प्रतिमान तांच्या दोगां नेण्ट्या भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक हाडला
हांगा स्तुती करतना हालेलुया करतना कशें आवयनी त्या धाकट्या भुरग्याचे हात उबारले आवयनी आनी धाकट्या भुरग्यान हात उबारले तशें बापायनी आनी एका भुरग्याचे हात उबारले आनी दोगांयनी हात उबारून स्तुती केली. जशें आवय बापूय तशीं भुरगीं, जशें आवय बापूय तशीं भुरगीं. हांगा जेजू म्हणटा कितें वाचलें तुमी पळया ल्हान भुरग्यांच्या आनी दुधाच्या बाळांच्या तोंडान तूं तुजी स्तुती करूंक लायताय. आनी स्तुती करतना सरस कितलो संतोश जाता जाणान गे. आमी वचून आयजाया 43:21 तुवें स्तुती केल्यार पुरो देव देंवोन येता की सिंहासना वयलो उठता तुज्या स्तुतेच्या सिंहासनाचेर येवन बसता म्हणटा देवाच्या उतार. आयजाया 43:21 जी पर्ज हांवें म्हजे पोसत रचल्या जी पर्ज हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती ती म्हजी परगटतली. स्तुती परगट करूं. आनी तूं स्तुती करताय जाल्यार किर्तन आतां ओडोल वाचल्या कडेन वाच किर्तन आनी ओळ 22:3 तरी तूं पवित्र इस्रायल करता ते स्तुतीच्या सिंहासनार तूं बसलाय. काही ना तुम्ही सोलोन वेताना स्तुती करा. तो भाऊ इनाशो आदल्या हप्त्यान हांगा 3 दिसांच्या आनी तो निमानो ब्रेस्ता शुक्रा शेनवार तो हांगा आसलो परतून आयतारा रावन विनवणीच्या मागण्या भाग घेवन मागीर गेलो वेताना तो हांगा तावन मुल्कीतावन गोंया मसर स्तुती करनंत गेलो की म्हाका म्हणटा. आनी परतून तो वाडावळच्या रेत्रेक आयलो एकलोच आयिल्लो फादर थंय ट्रेनीचेर बसलो हांगा मुल्की पावता मसर हांव स्तुती करून विनवणी करूनच आयलो म्हणटा. आनी आतां हांव फाटी येता ना हांव बसून स्तुती करून विनवणी करूनच येता. कोणी ना सांगाता कोण आसा ते दळा देव देवोन येता तुज्या स्तुतीच्या सिंहासनाचेर तो बसता आनी तुका आशिर्वाद दिता. ल्हान ल्हान विशय भाव भयणी न्हू. आनी तुका कशें काडूंक आगी कोरें पिकास काडून कोणूक आगी सांगा हे माथ्यार व्हडलें वजन दवरून वोंक आगी काय शिकोवंक आगी अर्गां जेजू ओगळाप जेजू मान जेजू स्तुती जेजू जय जय जेजू म्हणून तर रावा. आनी सांगलें न्ही एक भाव तो हें कान घेता तांबूर कान घेता दोनीर बसून जय जय नाम येसू नाम तेंत म्हण जय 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 नाम येसू नाम गावो माय सुबह और शाम तितलेंच म्हणटा जय जय नाम येसू नाम गावो माय सुबह और शाम जय जय नाम येसू नाम गावो माय सुबह और शाम जय जय नाम. तुमकां न्हीद आयली सा गायते लाग न्हीद येना. तूं गायताय जाल्यार तुका न्हीद तूं तुजें तोंड पळय तोंड नाका मुस्कार हे सोंडी तोंड आसले गायतात मुस्कार आसली मुसुंड आसली सोंडां आसली गायन करनात करूंक जायना. तुका वळख सांगलें न्ही पा पा म्हणून सांगलें आयकलें मग तुमकां सकाळींच्या पा पा म्हणना कित्याक म्हजें लिपस्टीक येता म्हणून आयकलें तुमी कितें म्हणटात डॅडी म्हणटा ना सारें येलें तशें धरता वय म्हणून बरें कळ्ळें पा तें बरें उडास उरता तें गरजेचें तुमकां. तुमी गेल्लें लिपस्टीक तशें तोरायचें सगळो दीस देखून डॅडी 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 सगळो दीस. देखून सांगिल्लें ताणें ताज्या अर्थान सांगलें आतां म्हाका बऱ्याक पडलें. आतां फाटी वच खावन जातास 5 उंड्याची उरलेले कुडके आतां बरं जालें म्हणून उरिल्लें उडय नाकात. जायती संवय आसा आमकां आमच्या उरल्या खाणान ती आमी उडोवची संवय आसा. मेळोंक नातल्यांक दिया म्हणटात बोर्न काडा म्हणटात. जेजू सांगलें उडय नाकात उरले कुडके ताणी एकठांय केले आनी 12 दाली भरली. ते उंडे कुडके जावं पुरो लोकांनी केल्ले तांच्या कुडीचें खाण हे हांगा आज तुका सांगतात ह्यो 2 माश्टो जावन आसात पोरनो तेस्तामेंत आनी नवो तेस्तामेंत हे 5 उंडे जावन आसात. पयले 5 बूक पळयत पुस्तकांतले त्या 5 पुस्तकांचेरच सगळो उरलो बायबल आदार म्हळ्यार हाजेर मांडून हाडला. आतां हांव तुमकां दिल्ल्या उपरांत उरला आनीक उरला मस्त उरता ते उडय नाकात. आनीक आयकनातलेल्यांक दिवंक आसा भुकेल्ल्यांक दिवंक आसा तानेल्ल्यांक दिवंक आसा देखून 12 आपोस्तलांच्या हातान तें दिवंक आसा. देखून 12 दाली भरली म्हणटा तें कसलें काण आत्मीक कान सर्गीचें खाण समजून घेया.
नाजाल्यार एकच दालें बरोवन काडटा आसलें 12 दालीं बरलीं खंय तितले 12 दाल्यांनी आसल्या म्हळ्यार हांवें कशें बुकेल्ल्यांक उंडो दिलो तानेल्ल्यांक तांची थान बागयली तशें शिसांनी वसाचे आनी सर लोकांची आत्मीक थान बागयचें आत्मीक बूक थांबयचें. देखून हें जेवण सर्गीचें जेवण आत्मीक खाण. देखून व्हडलो तुमी आयकलें न्ही हें खाण मनशा पळय तुमकां दितलो वय मू मात्र न्ही आमी वचता तेत्ता वसपर्यंत अवस्वर 6 आनी 32 न्हू सर्गीचो उंडो तुमकां मैजेन दिवंक ना सर्गीचो उंडो तुमकां बापान दिला म्हणटा जेजू ऐका हाजो अर्थ कितें ऐका. जेजून तांकां जाप दिली जॉन 6:32 सतत हांव तुमकां सांगता सतत हांव तुमकां सांगता सर्गीचो उंडो मोयजेन तुमकां दिवंक ना सर्गीचो उंडो सासणीक खाण आत्म्याचें खाण मोयजेन तुमकां दिवंक ना बगार. बगार खरो सर्गीचो उंडो हा. म्हजो बाप तुमकां दिता. सर्गीचो उंडो बाप तुमकां दिता आनी तो उंडो कोण कित्याक जो सर्गींत हांव देंवता आनी संवसाराक जीव दिता तस्सो देवाचो उंडो. तो कोण ताणें म्हळें तुमचो सर्गेचो उंडो तुमच्या काळजाचो गंडो तुमचो सर्गेचो उंडो तुमच्या काळजाचो गंडो. हसीत हांव वर्णीत हांव तुका नावाडटा हांव हसीत हांव वंदीत हांव वर्णीत हांव तुका नावाडटा. देखून जेजून सांगलो सर्गीचो उंडो सर्गींत हांव देवान आयल्लो उंडो परत सांगता जेजू तेत्ता वसपरांत 6:35 जेजून तांकां सांगलें हा. हांवच तो जिविताचो उंडो. हांवच तो जिवीत दिवचो उंडो आनी जिवीत कोण दिता सौम्या तुजें उता जिवीत. तुमकां दुबाव आसा जाल्यार देखून मदें मदें तुमकां कंतारां घालची. सभा जाणांक दुबाव आसा न्ही वो सर्गीचो उंडो जिवीत दिता उंडो खंयचो म्हूण थोड्यांक मांड्यांत आनी रिगोंक ना पळय. देखून वस्तू उंडो तुमकां कितें दिता जिवीत हांवच दिता तो जिविताचो उंडो. जिवीत दिवचो उंडो देखून सांगलें सौम्या तुजें उतार जिवीत दिता जिवेता वाट म्हजे उज वाडयता धैर्य देता बळ दिता सदां बाळता जिवेत म्हजें. देखून हांवें केदार सांगचें रक्तांत आसा जीव उतरांत आसा जिवीत. सौम्याच्या जेजू क्रिस्ताच्या रक्तांत आसा जीव तुवें हगडायलो पदका वरवीं हगडायलो जीव ताच्या रक्ताच्या वारवणे वरवीं तुका फाटीन दिला आनी आतां जिवीत कशें जोड दिता ताच्या उतरां मारिपात जिवीत दिलाय जेजू जिवीत उधारपणा जिवीत दिलाय जेजू जिवीत उधारपणांत उतरांत तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र उतरांत तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र. देखून वचू हांवच तो जिविताचो उंडो जॉन 6:51 जो सुवांजेला वसर 50 आनी 1 हांवच तो सर्गींत हांव देंवून आयिल्लो हांवच तो आनी कोणी नाही. तुका जिवीत जाय केवल एकलोच ह्या संवसारांत जिवीत दिवंक शकता तो जावन जेजू आनी कोणी नाही. हांवें आज जिवीत जोडलां बरोवन ओमतोंच्या मापान तें जोडलां सर रितीन हांवें जोडलां म्हज्या जेजूतान न्ही आनी कोणातोन कोणाचीच गरज ना भाव भयणी तुका. आज जेजूक तूं वळखलाय सत मानताय जेजू अशें तूं धांवन येताय ताच्या पांया तळा तूं बसताय ताका तूं आयकताय ताका तूं खंडीत जावन तुजो सौमी म्हणून स्विकार करताय जिवीत तुजें जाता बरोवन ओमतोंच्या मापान तें तुजें जाता. हो उंडो खाता तो सासनाक जी येतलो. सासनाक जी येता आतां तुमी चिंतात आमी हांगा एका दिसा देखून तो मिसाच्या सुरवे सांगलें हें जेवण सासनाक तुका जिवीत तयार करून दिता. ह्या जेवणान भागीदार जाताय ससना तुजो संतोष ससना तुजी शांती ससना तुजें समाधान ससनाक तुका ही जाणवाय. हांगा ह्या एका जाग्यार मात्र निरंतर वाळूंत आसा जिविताची जर आतां दायजी वडलारी सुरू जाल्या म्हणून एप्रिलाच्या 1 तारीख येता सकाळीं 6:30 7:30 पर्यंत फळे जेजू खुशी व्हरता सगळ्यांक हें जिवीत मेळा जे म्हूण खुशी व्हरता सगळ्यांनी हें जिवीत जडी जे म्हूण खुशी व्हरता. देखून 12 दाल्यांनी बंद काडली आनी कितें केलें 12
उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी भारां धाली भरली. जेजून केले आश्चर्य पळोवन लोक म्हणालो, संवसार येवं सो आसा तो प्रवादी होस्स जायचे. आणि आता हे लोक असले असर्या मात्र सोदून आसा. असले असर्या खुणा देखून वडल सुरू कितें वाचलें, खुणा केली देखून, असर्यां केली देखून, अजापां केली देखून. वय मग तें खंय वाचलें तुवें जुवां सुवांजला वस्वर 6 आनी ओळ 20 आनी 6. कित्याक लोक ताच्या फाटल्यान येतलो. जेजू सांगता पळय, तुमी त्या खातीर येनाका म्हणटा जेजू. जेजून जाप दिली, जाप दिली. सतत हांव तुमकां तुका सांगता, सांगता म्हाका तुमी सोदतात तुमी खुना दाखल्यो देखून न्हय, आं भागा धदोशी खाता पर्यान तुमी उंडे केले देखून. उंडे केले देखून. हांगा कितें म्हणाले, केल्लें अजा पळोवन शिश कितें म्हणटात, संवसार येवं सो आसा तो प्रवादी होस्स जायचे. आसा हातूंत पासांनी दुबाव असलीच ना. अजापां जायचे. 2 माश्टल्यो आनी 5 उंडे आसले, लोकांक तांचे पोट भरूंक जायचे न्ही. हांवें सांगचें, तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिवितांत असलीं अजापां जायचे की ते अजापा वरवीं ससनाच्या जिविताक तुकाच तुवें तयार जायचे. हांगा जावची प्रत्मीक भावार्थाची भावार्थ आनी कितें बरोवस, पातयेने, विश्वास, जाणवाय, गिन्यान, समजणी, शांती, समजना, मोग, मैपास, दया, माया, काकलो, धैर्य, बोळ, भलायकी. हांगा सोम्या सोय बापा पुता पवित्रात्म्या सोय एकवट मात्र न्ही, सर्गीच्या राजाचे सर गुट सता मिस्तर हे सक्कट तुका कळीत जाताना आजावाने व्हडलें अजाप ना, सर्ग तुकतो जाल्लो तुज्या मुखार आसा. हे व्हडलें अजाप. हा संवसार सांडून सोम्या असो फाटलाव करचो व्हडलें अजाप. असलें अजापा आनी मुखार आपणाक बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक अजाप येवंचे केलें आसा. देखून, विचमीत केलें देखून, माया केली देखून, जादू केलें देखून, मॅजीक केलें देखून लोक कितें करूंक खुशी व्हरता. बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवंचे आसा म्हूण जेजूक कळलेंच. पळय, जेजून कित्याक सोडूंक ना. जेजू उद्देश कितें. जेजून 2 माश्टल्यांनी 5 उंड्यांनी 5000 दादल्यांक न्ही आसतना जायत्यांक हजारांच्या हजारांक जेवण दिलें. हाजो उद्देश कितें आसलो पुढं सांगू नये. नाच जाता त्या काना खातीर हां वावरा तुमी सासणीक बालच्या उद्देश तो 12 दाली उद्देश तो 12 दाली 12 हांच्या कोणाच्या शिसांच्या हातान दिली उद्देश तो. देखून ताच्या पयल्या वचपांत ये ते 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत माश्टली धरूंक वचनात गेल्ले. मागीर तांकां जेजू कशें फाटीं हाडटा ह्या उंडे वांटूंक वचनात. देवाचे उतार वांटताना कितें जाता एका आयच्या पयल्या वचपांत आमी वाचता Acts chapter 5 verse 34 to 42. तवळ तांचे मदलो घमालिये नांवाचो एक फारिजेव निती सभे उठून उबो रावलो. ताचे पयलींची 33वी वळ आयक तेदार तुमकां समजता वो गमाल्यार खंय आयलो एकूच खंय तो आयलो उदेलो चिंतूंक आता. हे ऐकून सानेत्रीन सभेचे सांदे रागार इतले उंचाबळ जाले की ह्या शिसांचेर हे सानेद्रीन सभेचे सांदे उसांबळ जातात. कित्याक उसांबळ जातात म्हळ्यार ताचे पयलें तागळे अवस्वर तसो 30 तुमी कुर्सारूम काडून ताका जिशी मारला. तुम्ही कुर्सारूम कळवून जीवशी मारलेल्या जेजूक आमच्या पूर्वजांच्या देवान जिवंत तुम्ही उठयला. कुर्सायला ताका, तुम्ही ताका जर्मानी मारला, तुम्ही ताका जिशी मारला. तुम्ही म्हणटाना हांगा हे सानेद्रीन सभेचे कितें जाल्यार सांदे उपराटल्यात कोणाचेर रागार इतले उंचाबळ जाले की धर्मदूतांक जीवशी मारूंक तांणी आलोचन केली. पळया खंयचे धैर्य हांकां चुकीदार करूंक. तुम्ही जिशी मारलो ताका, तुम्ही लागाट काडलो ताका, तुम्ही कुर्सायलो ताका. जिवशी मारूंक तयार जाताना सभेन तेकलो आसा पळया न्ही सोम्याची सुवाता परगट करतले भियोवचें न्ही. हे सानेद्रीन सभेचे कोणी तुजे विरोध उपराटल्यार भियोवचें न्ही. सगळो लोक न्ही सगळो संवसार तुजे विरोध उपराटल्यार भियोवचें न्ही. तशें ते करतना हांगा पळय गमालियेलाक कशें देवान धाडलो त्या प्रमाणे त्या परिस्थितींत देव कोणाक ना कोणाक धाडटा. हें तांचें काम न्ही, हें पवित्रात्म्याचें काम तुवें बगोवंक जायना म्हूण सांगूंक. हें पाताचेरीचें काम न्ही, स्वार्थ प्रगट करता तो न्ही, आतांचे सांगत आसलें न्ही, हें तांचे मार्फत करता काम पवित्रात्मा म्हणून सांगतलो कोणी एकलो जाता भियेनाकात. आता त्या काळाक न्ही, आता ह्या काळाक आमकां आमी सरी करया. कित्याक हातूं वस्ते रेतीर सांगलां भिव खोऱ्यांक आमी वाचून जाल्यार काडटे. रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 8 कितें म्हणटा आयका. रेवलेशन 8 भिव खोऱ्यांक भियेल्यार तुमकां सर्ग ना आयका. पूण भिवखोऱ्यांक बेविश्वासांक नश्ट्यांक देखून हांगा कोणी येवंक भियेता जाल्यार तुमकां सर्ग ना. हांव सांगना देवाची उसा सांगता. भिवखोऱ्यांक
बेविश्वासांक आणि कोणा विश्वास ना देवाच्या उतरांचेर तांकांय सर्ग ना आणि नश्ट्यांक आणि कोण पळय हेरांक नश्ट करता तांकांय सर्ग ना खुनीगारांक आणि कोण पळय खुनी करता आणि दुसऱ्यांच्या रगत वारयता ताकाय सर्ग ना व्यभिचाऱ्यांक आणि कोण व्याभिचारांत प्रद्वारांत अनैतिक संबंधांत आसून रक्त मासाच्या वडण्यांक सांपडला ताकाय सर्ग ना माट मंत्रा वा बोंबड्या मात्र पदार्थ ज्योतिषांशी करतल्यांक वचून माट मंत्र करतल्या सोशल कल म्हणटात आणि बोंब मूर्ती पूजा पूजा- करतल्यांकी सर्ग ना फोटकिऱ्यांक आणि पोटी मारतल्यांक सतत ना कित्याक पोटी मारतले परत देवसारची पिळगी म्हणटा देवाची उतर सांगू खूब वेळ ना नांदर सांगू येत गुंडायन हांका पोटी सक- मारतल्यांकी सर्ग ना हांकां सगळ्यांक उज्यान जळता त्या गंधकाचो सरोवर फावो जातालो तांकां बरोवन घाला तांकां गंदा कसो सरोवर कोण देखून देवाचे उतार दितले आनी घट्ट निट्ट फिट्ट आणि वडो सांगले न्ही की सट्ट करून उठोन वसाचें म्हणून खंय फोंडा सरशी मात्र न्ही हेरांच्या सट्ट करून उठोन वसाचें तो आसल्या कडेन भियेनाकात किंचित भिरांत आसचें न्ही भाव भयणीनो हांगा धर्मतांक ते लागाड काडूंक जीशी मारूंक पळयतना सभेंतलो एकलो उठता कोण तो वाचून काड उपरांत साबेकारा लागीं तो असो उलय लागलो इस्रायलाच्या म्हज्या भावानो ह्या मनशांक तुमी कितें करचेर आसात ते विशीं बरें चिंतून पळया आपण नाका तुका आतां 31 वर्सांचो इस्वार्थ प्रगट करना आसा 2009 इसव्या उपरांत म्हजे राहिले कस तुमकां कळीत आसा तर म्हाका हें बॅन घालें म्हणून तुमकां कळीत आसा तुवें स्वार्थ प्रगट करूंक न्हू म्हणून सांगिल्लें आसा वय मग आतां कितले 9 जावन आतां 17 वर्सां जालीं देखून ह्या मनशा विशीं तुमी कितें करूंक सोदता तिके 17 घ्या म्हण तांकां सांगलें म्हणून देखून हांकांय सांगलां देखून कोणेंय म्हज्या रगले केनात कित्याक येनात आतां हे मुखार थोड्या काळा आदीं तियोदास नांवाचो कोण एकलो उठुल्लो ते तुमी जाणात त्यो दास उठल्लो आपूण भारीच एक व्हड मनीस म्हूण तो सांगून आसलो तो आपूण वड म्हूण सांगता हांगा कोणाक वड म्हूण सांगता आमी हांगा आमी आसले कोणी वड न्ही आमी पुराय ल्हान किडे वड कोण वर्त कोण श्रेश्ठ कोण ऊस उबारला कोणाक जैतेवंत कोण महिमेवंत कोण जिवन जावन सर्गा गेला कोण तुमकां बरें कळीत आसा आणि चड उणे 4 सीझन ताच्या फाटल्यान ताच्या फाटल्यान आसले हांगा कोणाच्या फाटल्यान आसात तुमी म्हज्या फाटल्यान आसले हांव येता आनी तुमी येतात तुमच्या पयलीं हांव गेलो जाल्यार म्हज्या फाटल्यान आसल्या तुमी म्हज्या सांगता तुमी येतात कोणा फाटल्यान सोम्याच्या फाटल्यान आसा जाल्यार कोणी येवन दीत कोणी वचून दीत तुमकां कोणी कांय करूं शकना पूण ताका लागड काडतस ताच्या पाटलावर सगळे शिंपडले ताचे पाटलावदार शिंपडले जेजूचे पाटलावदार जेजूचे पाटलावदार केदिंकस ताचो पाटलाव करचे ह्या फुडें हें दोळ केला जायत त्यांनी आनी मुखार करतले आनी करनूच आसतले भियेनाकात आणि सगळे नाच जाले नासले उपरांत जनगणना जावच्या दिसांनी जुदास नांवाचो एक गालिलेकार उठलो त्यो सकलो उठलो आतां जुदास उठलो वो जेजू विक्रीत केल्लो जुदास न्ही ताणें जायते जाणांक आपणा फाटल्यान ओडले आनी आपणा फाटल्यान वाडली हें केदार मोतीव आसाचे खंयचे 7th आसल्या हर एकल्याक आपणा थंय ओडचें न्ही कोणाक ताकाय जिवीशी मारलो आणि ताच्या पाटलावदारी दिग्पाल झाले परत्यान सांगलें जेजू पळयता लोकांच्या जम्याक कोणा सरशी येवचें आपणा सरशी येवचें वय मग महात्मे मार्कस सुवांजेला वचो 3:14 सांगता आपणा सांगत आसच्या खातीर न्ही कोणा सांगत या मार्क 3:14 आपणा सांगत आसच्या खातीर आपणा सांगत आसच्या खातीर आणि सुवार्थ प्रगट करच्या खातीर ताणें 12 जण तूं हांगा साबेंत न्ही धर्मांत न्ही खंयच्या सेवकाच्या हातांत न्ही तूं सोम्याच्या हातांत आसाय सोम्या आसा जाल्यार कोणी तुका ताचें विंगड करूंक शकचो ना कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातार वेगळो करूंक शकतलो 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 सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक शकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक जुदास आलो ताच्या फाटलावदार गेले सोडून गेले पूण आणि आता हांव तुमकां सांगूंक सोदता ते हे ह्या मनशांतन अलग रावा आणि तांकां तांचे इतल्याक सोडा कित्याक ही येवजण वा ही काम मनशाचे वय जाल्यार ते भंगून वेतले पूण ते देवाचे वय जाल्यार ते नाच करून तुमचे निमती जावचे ना हें काम देवाचें काम जाल्यार देवान तांकां विंचलां जाल्यार देवाच्या हातांत ते आसात जाल्यार कोणाय वरवीं कांय करूंक जावचें ना तेव्हा जेजून म्हणाले म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात वय मग आमी जेजूच्या एकवटांत आसा आनी जेजून तुका आनी म्हाका आमकां ताच्या हातांत घेतलां तर ताणें आमकां विंचून काडलां न्ही गी आमी देवाचें उतर सांगता न्ही जॉन 15:16 कितें म्हणटा तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना आमी तुमकां विंचून काडलां तर कितें जाता
तुम्ही म्हाका विचून काडूंक तुम्ही ना म्हाका विसरून काडूंक ना हांवें तुमकां विचून हांवें तुमकां काडला विसरून काडला तुम्ही भायर सर वचून फोड दिजय देखून धर्मान म्हाका विसरून काडूंक ना संस्थेन म्हाका विसरून काडूंक ना वडिलांनी म्हाका विसरून काडूंक ना तुम्ही म्हाका विसरून काडूंक ना कोणे म्हाका विसरून काडला विसरून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडा तुजे केला विसरून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडा तुजे आतां निमाणे 42 वर्ड वास तेदा तुमकां समजतलें निमाणे 42 वर्ड आणि दिसान दीस देवळांत आणि घरान घर वचून जेजू क्रिस्त 12 जालीं बरलीं म्हण वडो तुमी आयकलें आतां हे 12 जण देवाचे जेजूचे शिश्य कितें करतात दिसान दीस देवाळाक ते वेतात आणि घरान घर वचून घरांक ते वेतात जेजूस क्रिस्त म्हणली आनी बरी जेजूस खबर क्रिस्त म्हणून बरी खबर प्रगट सगळ्या करचे पवित्र काम. पुस्तकांतली बरी खबर पोरण्या तेस्तामेंतांतली नव्या तेस्तामेंतांतली बरी खबर आनी पयल्या 5 बुकांनी असलो सर सत्यांश म्हणटा स्वताचो सारांश घेवन ते वेतात प्रगट करचे काम ते करीत रावले प्रगट करचें काम ते करीत रावले देखून भाव भयणी माने आज आमकांय देवान विसरून काडला देखून या बाबा रोवाना सांगता आनी वेलिडा सांगता आज हे मागणी हांव तुमच्या मुखार दवरून खुशी व्हरता तिक्के दोळ्या दांपा आनी चीत दिया हें मागणें जावं दी तांकां मात्र आनी आमकां सर्वांक देवान विसरून काडलेलीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाचीं देखून ह्या फुडां कणवळ्याचें दयाळ्याचें दिनपणाचें मोवाळ्याचें आनी सोंसणिकाचें काळीज तुमकां आसूंक जाय एकामेका सोंसून व्हरा आनी एकामेका दुसरो कारण आसा तरी एकामेका बक्षिया तुमी दितात त्या बॉक्सान हें सोम्यान तुमकां दिलां त्या बॉक्सान बरी जावं पूण ह्या सर शेगुणा प्रास तुमचे थंय आसूं मोग हे शेगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं एका कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां ह्या शिवाय उपकारी मनाचे तुमी जाया क्रिस्ताचे उतार तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं खरें जन्वान एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा ह्या फुडां किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांत तावन देवाक अर्गां दिया उतरान जावं करण्यान जावं जें कितें तुमी करतात तें सक्कड सोम्या जेजूच्या नांवी करा ताचे मारिफात देवा बापाक तुमी अर्गां दिया वयेंस जिवीत आमकां सर्वांक देव फाव करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.